हो प्रॉब्लम आसा पळय आमच्या तारीकारा लोकांचो, ही म्हाज्या फाटल्यान बी बसलेली आसा, ही खरी खऱ्या तिसऱ्यो काडून आपलें पोट भरता आनी म्हाका शेकड्यांनी वर्सां जालीं. आतां खंय तरी कॅझिनो लॉबी मांडवी रिवर आतां कवर करपाक सुरू केल्ली आसा आनी ताका जेन्ना पळय दनपारां लोकांक कळ्ळें तेंच्यांनी वचून थंय ताका बॅन घातलें आनी काडूंक लायलें आनी विरोध केलो. कित्याक तांकां खबर आसा फाल्यां तर कॅझिनोची थंय बोट येयली जाल्यार तेंच्या पोटाचेर पांय धरपाचो डायरेक्ट सरकारचो प्रयत्न आसा. आतां आमचो लोकल एम एल ए हांगा येयल्लो, तेणी सुरवातीकूच फटींगपणां उलयलीं. कित्याक म्हणून देवाच्यान आपूण सांगता म्हणून हो 22 हो फटींगूच तो 22 दरगार गेल्लो फटींग उलोवपाक, खुर्सा कडेन गेलो बांबोळे महालक्ष्मी देवळान गेल्लो, सांगतालो तो आपूण फुटचोच ना म्हणून. जो मनीस देवाचे शपथ घेता तेलो फटींग मनीस जावंक शकना. ताका तर स्वताचेर कॉन्फिडन्स ना जाल्यार देवा शपथ कित्याक घेतलो तेणी सांगपाचें आपूण करून दाखयता म्हणून. देवळांत रावन सांगता म्हणटा अरे बाबा तुमी देवाक विकून खाल्ले. हांव सांगता कांयच जावपाचें. हांव तारीकारांक सगळ्यांक आव्हान करता, एक रावा, हेंचेर डिपेंड रावूं नाका. हेंकां हेचेर फाल्यां तेंकणो पडा सीएमाचो न्हू उक्ती खुर्चेर बसतलो, हेजी अवकात म्हाका खबर आहा कितें करूंक शकता तो. तुमी एक रावा, रिजल्ट येतलो. तुमी डिपेंडंट रावशात न्हू, हे तुमची मांडवी रिवर बरें विकतल्यान कामार करतले लक्षांत धरा. आयज केदार येयलो, केदारान फक्त एकूच वायट केलें, देवाचो शपथ घेतलो पळय तो. केदाराक कसलोच रायट ना देवा शपथ घेवपाक. देवाचो शपथ घेवन देवा बाबडे कित्याक रे तूं ब्रिटीश धरता रे? हे प्रश्न लोकांचे देवाचे न्हू. आयज पळय मरे फाटल्यान बसतात, तेंचे पोट भरता, कितक्यो तरी शेकड्यांनी फॅमिली हांगर जगता. आतां तेंच्या पोटार पांय धरपाचो आयज सरकार प्रयत्न करता पळय, हे तारीवयले लोक कशेंच खपोवन घेवचे ना. मेमोरंडम ड्राफ्ट पळय सांगले तूं सीओपी तूं पंचायत हाजें कितें सांगू? ना म्हाजें कशें आसा, हांव तारीवयल्या लोकांक सांगता कितें, स्वता तुमी लिडरशीप घेया. ते आमदाराचेर डिपेंडंट रावूं नाका. स्वता दिसलें कोणाक तरी तयार करा, लोकांक फुडें काडा. ही न्यायालय तुमकां कोर्टाची पायरी चडची पडटली. कित्याक कोर्टाची पायरी चडल्या शिवाय तुमकां रिजल्ट येवपाचो ना. सरकाराचेर विश्वास दवरूं नाका. सरकारान वैता थंय गठ्ठाण केल्लें आसा. आमच्या रेंज मागूच गांवची पळय कसो विनाश केला न्हू, ज्वलंत उदाहरण दोळ्यान दिश्टी पडटा. हे तांकां सादें. आनी केदाराक जाल्यार थंयसर कितकी किंमत आहा पळय तो फक्त सांगता सीएमाचो आपूण लाडला म्हणून आनी आमच्या गांवांक पाड पडला. हे सगळ्यात म्हत्वाचो विशय आसा. शपथ घेता कसलो फोटींग मनीस आनी कोणूच ना. तुका स्वताचेर विश्वास ना तेन्नाच मनीस देवाक शपथ घेता. अरे तूं शपथ घे मरे, तुज्या फॅमिलीचो शपथ घेतलो धमक आसले. देवाक तुमी विकून खाल्लो मरे. दिगंबरा सकट तुमी सगळ्यान देवाक विकून खाल्लो आनी दिगंबराक खंय तरी फोन केल्लो पळय, दिगंबरा एक नंबर फोटींग. दिगंबरालो फोटींग म्हाका गोंयान कोणूच ना. तेजेर विश्वास धरपाचा. तेणी सगळ्या देवा विकून खाल्ल्या मरे. हे आतां मांडवीन जें प्रकरण चलता हेका रिस्पॉन्सिबल कोण आहा? रिस्पॉन्सिबल कोण पळय सध्या आमचो आमदार आहा पळय तेणी दखल घेवंक जाय. फाल्यां हे बंद पडात न्हू, सगळे तेज्या माथ्यार धाडपाचे आमदाराचे. आनीक कोण जबाबदार ना.